ही झोपडपट्टीचो आमचो इफेक्ट म्हळ्यार आमकां चड शेतांचेर जालो आनी आमच्या गांवचेर जालो। शेतां पयलीं आमी शेतां सकयल तळें आसा ते तळ्यान तें घाण वयता। आमच्या तळ्यान कमळां फुलतालीं साळकां, ताका आमी कोंकणी साळकां म्हणटा ती फुलतालीं। मागीर पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, अब घर घर में पंचामृता। आमचे गिमान आमी तळें आसता न्हू, तितून तिगूर बीन मेळटाले। मागीर पयलीं आमकां नुस्तें बरें बरें मेळटालें। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स हैं। तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है। संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता। पयलीं ते आमी पावसान शेत रोयताले, मागीर ते शेत आमी कितें करताले, निवले काय न्हू ती बांदताले आनी ते उदक स्टोरेज करताले। ते उदक स्टोरेज करून मागीर ते वांयगणाक आमी यूज करताले। वांयगणाक आनी मागीर ते वांयगण काबार जालें काय न्हू आनी परते मागीर ते वाल, मुवो, तांबडी भाजी, कांयंगां अशें कितें कितें रोयत आसताले। म्हण आमकां गव्हर्मेंट जॉबाची गरज नासली आनी पयलीं आमी उदक नळाचें पियेना आसले, आमी बांयचें पिताले कित्याक ते उदकान आमचे बांय चार्ज जाताले। आनी ते आतां कितें जालां ते घाण जालां आनी ते आमी उदक स्टोरेज करिना न्हू, म्हणजे आतां आमच्या बांयचेरूय इफेक्ट जाता, आमच्या शेताचेरूय इफेक्ट जाला आनी आमकां आतां भाजी सुद्दां सारकी रोवपाक मेळना। झोपडपट्टी सगळी सेवेची आहा ती सगळी आमची शेतान वयता आनी शेतां आमची पाडीक पडलेली आसा। शेतां पाडीक पडली आनी आमी बेकार जाले, आमी शेतां लावंक मेळना। आमी 3 पिको काडटा शेतांनी ती। आतां झोपडपट्टी येयल्यार एकूय पीक काडूंक जायना आनी आतां शेतान गेल्यार शेतान तूं वचत जाल्यार अशें ज्या शेतां सुकतालीं आतां सगळे उदकान भरलेली आसा। तुम्ही पळयतात GNH।